पयशान पडटा. पयले धाकटुले कपेल आसले. जायते पाद्री भाव येवन हांगा देवाचे उतर परगट्टले. 1980च्या सुमाराक फादर अंजनवारी हांगा येवन रावताले. 2000 सालान कपेलाच्या गोल्डन जुबली फादर रावताले त्या घराचे नूतनीकरण करून तेन्ना आमचे गवळी बाब अरविंद बराटो दिन आसले. त्यांच्या हस्ते आम्ही ओपनिंग केले. 1920 सालान आम्ही कपेलाचे नूतनीकरण करून हे 26 सुंदर कपेल तयार झाले. त्याचेही ओपनिंग आमचे गवळी बाब अरविंद बराटो यांच्या हस्ते झाले. आणि आयज पूण ते आमच्या सांगाता आसा. ही पूण देवाची येवजण जाण आसा. थँक्यू.
भाऊ बहिणो, खरी भाशेन तुमच्या नावानं जाहीर असलेल्या एका मनात क्रिस्मान आम्ही फुलांचो तुरो फळ घेऊन ताका येवकारले. फुले सुवातेर आमचो मनात ऑल विलबारेटो हाका फुलांचो तुरो दिवन आमी येवकार करतले. गांवचे कमिटी मेंबर ताका आम्ही सगळी उभी राहूया. मोगाच्या इश्टानू तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस आवडयता. फाटल्या 9 दिसांनी आमी सान सेबेस्त्या भक्ताच्या नोवेनान भाग घेवन आमची आत्मीक तयारी केल्या. आयचो दीस आमच्या गांवांतल्या दर एकाच्या जिवितांत एक विशेश जावन आसा. कित्याक आयज आमी आमच्या कपेलाचो 75वो वर्साचो दीस मनयता. देखून आयच्या दिसा ह्या भाग्यवंताची परब मनयतना आमची काळजां खोशेन भरतात. सान सेबेस्त्याव आमचो अस्कारी आनी तो आमच्या गरजांक पावता. तोच आमकां जावं भुरग्यांक, तरणाट्यांक आनी जाणट्यांक मार्गदर्शन करता आनी स्फूर्ती दिता. तोच गरजेवंतांचो आलाशिरो जावन आसा असो आमचो विस्वास आनी भावार्थ आमी परगट करता आनी करीत आसा. तेच भाशेन आमकां सगळ्यांक सान सेबेस्त्या भक्ताच्या मध्यस्थीन देवाचे कृपेन करूं आनी आमच्या गांवाचेर आनी दर कुटुंबान जियेंतल्यांचेर तशेंच देशांत परदेसान वावर करतल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद आसूं आनी पवित्र सभेची तत्वां व शिकवण आमच्या जिवितांत सदांच पाळूं आनी आमी एक देखीवन क्रिस्तांव जावन कृपा आनी बळ ह्या मिसान मागुया. म्हज्या भावान भयणांनो, ही पवित्र पातकां ओतून घेवया आनी देवाचें एकामेकाचे खातीरपणी बोगसांनी मागुया. आमच्या पातकांची दूख धरून पळया. हांव पातकी सर्वपवित्र देवा आनी भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें सायन पातकाक केलें. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासून गजर सदांच आभार मागली. सगळ्यांक तुमकां भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजी त्या सरेस्वर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना करता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सास म्हज्या जिविताक पावूं. तुझ्या रक्ष साक्षान भेदोरी नासतना आपलो भावात परगड उचारलो आनी दोगदावणी सापडलेले आपल्या भावा भयणी भावार्थान थीर रावन धीर दिलो. ही पोरजळी देग आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताची परब आमी समोर रमता. खऱ्या भावार्थान थीर रावन आनी मनशाच्या आज्ञा परस तुज्यो आज्ञा पाळून तुजी बळादी कृपा आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सव्यांनी पवित्रत्मेच्या एकपणांची येता राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेले वाचो. पवित्र म्हूण घडलेल्या रुखांची आनी येऱ्या कुड्ड्या देवांची पुजा करून जुदेवांनी सर्वेस्वराच्या आपल्या पूर्वजांच्या देवाच्या मंदिराक पाठ केली. त्यांच्या गुणांक लागून जुदांची आनी जेरुसालेमची देवाचो कीव पेटलो. तांकां परतून आपणाशी हाडून सर्वेस्वरान त्यांच्याशी प्रवादांक पाठयले.
पूण जेन्ना हांणी देवाचो संदेश तांकां परगट केलो तेन्ना तांणी आपले कान बरे केले. तेन्ना देवाचो आत्मो जाकारियासाचेर जोयादा याज्ञिकाच्या पुताचेर देंवलो. कर्जा मुखार उबो रावन ताणें म्हटलें, देव अशें सांगता, सोरेस्पराची आज्ञा मोडून तुमकां कसले आदाव मेळलो. तुमी सोरेस्पराक सोडलो देखून आतां ताणें तुमकां सोडयल्यान. तेन्ना ती तांचेर कलपली आनी राजांच्या हुकमा प्रमाणे सोरेस्पराच्या मंदिराच्या अंगणांत तांणी तांकां पातरायले. जोयादा जाकारियासाच्या बापायन तांचे थंय भलेपण दाखयलेले. ते विसरून जोस राजान जोयादाच्या पुताक जिवेशी मारलो आनी मारतना तो व्हडल्यान सुस्कारलो. सोरेस्पर पळयता आनी तो सूट घेतलो. देवाचें उतर. बागायन पेद्रूचे पयले चिटीवेले वाचप. प्रितीच्या न्हू प्रामाणीकपणा पासत तुमकां कितें भोगचें पडलें जाल्यार तुमी सुभागी. मनशाक भियो नाकात, तांचे पासत आकांतू नाकात. उफराती क्रिस्त स्वामी म्हूण तुमच्या काळजांनी ताची भक्ती करात आनी तुमी बाळगितान त्या बरवशाचें कारण जावन जबाब दिवंक सदांच तयार रावात. पूण तो जबाब दियात दुलबायेन आनी आदार मनान आनी नितळ अंतस्करणान. हे भाशेन क्रिस्ता सोबे तुमचे जिवीत बरें जावन जी कोण तुमच्यो चाडयो करतात ती आपली सगळी बोगलेटां म्हूण समजून लजेक सांपडटली. आनी जर तर ही देवाची कशी वायट करूंक सोंसचे परस बरें करूंक कश्ट भोगल्यार अदीक बरें. देवाचें उतर. शुभ वर्तमान को आमी मेळोवया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान.
कुडीचो जीव काडटात तांकां भियेनाकात, कित्याक तांच्या आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच पाराक एमकोडान नाश करूंक तांक आसा, ताका अदीक भियात. एका आसिरोनाक 2 शरांक विकतात न्हय, तरी पूण तातले एकूय तुमच्या बापाच्या हुकुमा विरेत भूंय पडना. तुमचे तकलेचे केस पर्यंत सगळे वेचलेले आसात, म्हणटच तुमी भियेनाकात. शेळकांच्या भिऱ्या परस तुमी अदीक वर्तील. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आयज सगळ्यांक आमकां व्हड खुशालकायेचो दीस, वय की ना? सगळ्यांक वय की ना? सगळ्यांनी एका काळ म्हळ्यार वय की ना? व्हेरी गुड. आमकां सगळ्यांक म्हणल्यार आमी क्रिस्तांव भाव भयणी. जो क्रिस्ताचो पाटलाव कोत्ता तो क्रिस्ता भाशेन जिवीत जियेता. तें आयकलें सगळ्यांनी? कोणी म्हणटा जाल्यार हांव क्रिस्तांव जाल्यार हांव क्रिस्ता भाशेन जिवीत जियोंक जाय. जावं म्हज्या उतरान, जावं म्हज्या चिंतनान, जावं म्हज्या कोरण्यान, आनी क्रिस्ताचो पाटलावदार जावं. क्रिस्ताचे शिकवणे प्रमाणे जिवीत जिवच्याक ह्या संवसारान चड कठीण. कारण ह्या संवसारान फकत 2 राज्य आसात, 2 किंगडम्स. ज्या भाशेन आमकां 2 हात आसात, वय की ना? एक हात जरी मोडलो जाल्यार आमकां ज्या भाशेन काम करूंक जाय त्या भाशेन आमकां करूंक जायना. ज्या भाशेन आमकां 2 पांय दिल्यात, एक पांयाचो जरी सुयोग सारको जायना जाल्यार आमकां वावर करूंक जायना. भाव भयणीनो, त्याच भाशेन ह्या संवसारान आमी आयकलां आसतलें गणें बरेच फावटी बरें आनी वायटाची झूज. आमच्या मदेकार सगळीं बरीं मनशां, कोणूच वायट ना हांगा. स्तोत्र 111 म्हणटात, बरे मनशां एकठांय जाताना, लोकांचो जोमात बोत्ताना, सगळ्या म्हज्या काळजान 26 पराक वाकांटलो, सगळ्या म्हज्या काळजान 26 पराक वाकांटलो. आमी सगळीं बरीं मनशां, कोणूच हांगासर वायट ना. पूण हांव दुसऱ्यांक वायट कोत्ता, जो म्हाका म्हणून वायट म्हणटा. सारकें की ना? सगळीं बरीं मनशां आमी? नेचराक सगळीं बरीं मनशां? थोडी हांसतात, थोडी झगडटा आसतलीं, थोडी वाद विवाद करता आसतलीं, थोडी दुस्मान काय करता आसतलीं. पूण आयचो विशयचेर नियाळ करतना भाव भयणीनो, 2 राज्य, 2 किंगडम्स. एक राज्य आसा तो उजवाडाचो. आमी सगळीं उजवाडाची भुरगीं, जावं याज्ञीक, जावं बिशप, जावं कोणीय जावं, आमी सगळीं आवयच्या कुसव्यान तावन मरो पर्यंत आमकां उजवाडाची भुरगीं म्हूण देवान आमकां मागलोलें आसा. देवान आमकां विंचून काडलोलें आसा. आनी आमी सगळीं उजवाडाची भुरगीं. थोडीं म्हणटा आसलीं मनान, हांव केन्ना जावचो ना उजवाडाचो. थोडीं म्हणटा आसलीं, हांव काळोखांतूच रावतलो. कारण देवान आमकां दिला ती स्वतंत्रकाय. उजवाड ओ काळोख, मरण ओ जिवीत, शिराप ओ बेसांव, तें म्हजेर आसा, तें हांवें घेवंक जाय की ना. तें म्हजेर आसा, तें म्हज्या काळजान हांवें स्विकारूंक जाय काय ना. जरी हांवें म्हज्या काळजान उजवाड घेतला, तो जेजूचो उजवाड म्हज्या काळजांत आसतलो. काळोख येवंक जायना. आनी कोणें म्हणूंक जायना म्हजे भितर दोनी राज करतात, काळोख आनी उजवाड. जाता भाव भयणीनो? जाता? कोणेंच म्हणूंक जायना म्हजे भितर काळोखी आहा आनी उजवाड आहा. जो क्रिस्ताचो पाटलावदार तो उजवाडान चलता. आनी त्या देखून आयज तुमच्या मुखार ही 2 उतरां घडये आयज ह्या फेस्ताचे निमित्तेन आमी घरा गेल्यार उपरांती हो आयच्या दिसाचेर आमी नियाळ करुया. हांव काळोखांत वावर कोत्ता की उजवाडाक वावर कोत्ता? हांव उजवाडान म्हणल्यार जाल्यार हांव जेजूचो खरो पाटलावदार. जरी हांव जेजूचो पाटलावदार ना जाल्यार हांव काळोखांत वावर कोत्ता.
त्या देखून तुमी खंय वचतात आमचे मदकात बरीचशी भाव भयणी आसात जी पयशिल्ल्या देशांत काम केलेले आसात, पयशिल्ल्या गांवांनी काम केलेले आसात. तुमकां अनुभव आसतलो तुमच्या भुरग्यापणान, तुमकां अनुभव आसतलो तुमच्या तरणाटे पिरायेन, तुमकां अनुभव आसतलो काजारी जिवितान, तुमकां अनुभव आसतलो आतां ह्या जाणटे पिरायेन जेन्ना आमी 75 वर्सां आमी कोत्ता ह्या सांत सेबेस्तानाची. तुमकां उगडास आसतलो की म्हज्या जिवितान हांवें काळोखा वांगडा झुजला की ना, हांव ऊस वाडा वांगडा झुजला की ना. कितलो लोक काळोखा वांगडा झुजला? जर खरो धैर्य आसतलो म्हणटलो वय हांवें जरी 70 इयर्स हांवें काडलात, हांव काळोखा वांगडा झुजला, हांवें वायटा वांगडा झुजला. भाव भयणो, काळोखाची पोती म्हणल्यार सोयतान, सोयतानाचें राज्य. आनी उजवाडाचें राज्य म्हणल्यार जेजूचें राज्य. जेजू उजवाड. 16:8-12 बरयला. जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो हांव भारताचोच न्हय, हांव आशियाचो न्हय, हांव आख्ख्या संवसाराचो, हांव संवसाराचो उजवाड. जो म्हज्या फाटल्यान चलता तो केन्नाच काळोखान चलचो ना. मानून घेतात तुमी? हांव सोत मानता भाव भयणीनो. म्हज्या जिवितान हांवें 30 वर्सां पयले हांवें जेजूक म्हजो सोमी आनी दोनी मानून घेतलो. तो उजवाड हांवें म्हज्या काळजान घेतलो आनी आयज पर्यंत फुडें हांव हांगा उबो आसा जेजूच्या नांवान भाव भयणीनो. तोच उजवाड म्हज्या काळजान हांवें रिगोवलेलो आसा. आयज सगळ्यांक आमकां आमंत्रण आसा. थोडी म्हणटली हांव प्रयत्न कोत्ता, केन्ना केन्ना जाता केन्ना केन्ना जायना, कारण ह्या संवसारांत जियेतना बरें आनी वायट सदांच आसतलें. आमच्या कुटुंबान आसतलें बरें आनी वायट, आमच्या वाड्यांत आसतलें बरें आनी वायट, आमच्या गांवांत आसतलें बरें आनी वायट, आमच्या राज्यान आसतलें बरें आनी वायट, आमच्या देशान आसतलें आमचें बरें आनी वायट. आनी ह्या संवसारान जे आमी जियेता बरें आनी वायटाची झूज ही चालूच रावतली भाव भयणीनो. आनी जेन्ना देखून ही झूज म्हज्या जिविताची चालू आसतली, उगडास धरात. सांत पॉलान म्हणलां आपल्या चिठीन तुमकां भांगराचें मुकुट मेवतलें. तुमकां सगळ्यांक भांगराचें मुकुट जेजू आपूण तुका दितलो भाव भयणो. तें मुकुट जेजू आपूण म्हणटलो शाबास म्हज्या चाकरा, तुका दिलोलो वावर तुवें पूर्ण केलो. फुडें आयच्या आमी फेस्ताचेर आमी नियाळ करतलो सांत सेबेस्टिनाच्या जिविताचेर भाव भयणो. सांत सेबेस्टिन कितलीं वर्सां जियेलोय कितलें जाणां हांगासर? थोडी म्हणटली 75 वर्सां. आमी कपेलाचे आयज आमी देवाक आर्गां दिवंक आयल्यात. भाव भयणीनो, बरीं मनशां चड ह्या संवसारांत जियेनात. थोडी म्हणटात न्हय बरीं मनशां चड तेंचे ह्या संवसारांत तेंचो ओगोत आसना. भाव भयणो, सांत सेबेस्टिन जियेलो फकत 32 वर्सां भाव भयणो. तेचो जन्म जालो 255, 255. आतां आमी आसा मनशां ती 2025ची. थोड्यांचो जन्म जाला 1950 पासून वयर. थोड्यांचे आदले आसतले ते ऑलरेडी तयारी करतात आपली मरणाची. पण आमी जी जियेता आमची यात्रा चालू आसा भाव भयणीनो. सांत सेबेस्टिन जियेलो ह्या संवसारांत जेजूच्या मोगा पासून. तेच्या जिविताची परिवर्तन. तो जल्मलो नापोने ह्या गांवांत, फ्रांस ह्या गांवांत. पूण तेजें शिकप जेन्ना त्या क्रिस्तांव भाव भयण मेवली, बरी मनशां ताका मेवली ताच्या जिवितान मिलान ह्या देसान जेन्ना तो थिंगा शिकोंक गेलो आनी ताका क्रिस्तांव भाव भयण मेवली, तेन्ना कोणें तरी ताका म्हणलें सेबेस्टिन तूं क्रिस्तांव आसा पूण तूं क्रिस्तांव भशेन जिवीत जियेलें. आयकलें सगळीं? तूं क्रिस्तांव आसा सेबेस्टिन पूण तूं क्रिस्तांव भशेन. ताका लॉस दिसली म्हणून क्रिस्तांव म्हणून सांगोंक. आनी सेबेस्टिनान 28 वर्सांचो आसतना, 28 इयर्सचो आसतना तेच्या जिविताची नवसरणी जाली, जिविताचें परिवर्तन जालें. ताणें म्हणलें जेजू इतल्या वर्सां हांवें फकत सांगलें दुसऱ्यांक हांव क्रिस्तांव म्हणून, पूण तुज्या भाशेन हांव जिवीत जियोंक ना. आनी सांत सेबेस्टिन तेन्ना एक सादो व्यक्ती आमच्या भाशेन भाव भयणीनो, एक सादो व्यक्ती हाडा मासाचो, एक सादो व्यक्ती जो आपले स्वार्थीपणाचो तो जिवीत जियेतालो, जे आपल्या स्वार्थीपणा पासून तो जिवीत जियेतालो. ताका कोणें तरी क्रिस्तांव भावा भयणींनी म्हणलें सेबेस्टिन तुवें जेजूचो पाटलाव करूंक जाय. आनी सेबेस्टिनान तेचो म्हत्वाचो शब्द तेच्या तोंडाचेर, जीसस क्रायस्ट इज माय किंग, जेजू म्हजो राय. कितली म्हणटली जेजू म्हजो राय म्हणून? आमी सकाळी उठल्या पासून राती न्हिदपा पर्यंत एक शब्द आसता आपल्या जिबेचेर,
म्हज्या जिबेचेर एक शब्द आसा, सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, ताणें म्हाका अभिषेक केला आवयच्या कुसव्यान भाव भयणो. आनी ही उतरां जेन्ना प्रवास करता, जेन्ना वाटेचेर आसता, नाल्यार खंयसरी हांव भोंवता, म्हज्या मनान ते 24 तास 24 hours नॉन स्टॉप सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, ताणें म्हाका अभिषेक केला. तुमी तरी खंय उतर आसतले, जरी म्हज्या मनान राग आसल्यार 24 तास ते तूं राग बाळगिताय, 24 वर तूं ते फटकिरेपण भितर कुडीन रिगयताय. पूण सांत सेबेस्टिनान आपल्या जिवितान तो वाक्य घेतलो, जीसस क्रायस्ट इज माय किंग, म्हणल्यार जेजू क्रिस्त म्हजो राय. आनी हे वाक्य धरून तेणें आपले शेवटचो श्वास सोडलो बाबेलो. जेन्ना ताणें जेजूक स्विकारलो आपलो सोमी आनी धोनी म्हणून, ताणें म्हणलें जेजू क्रिस्त म्हजो राय. डियोक्लेशियन तेजो आसलेलो सम्राट, ताणें म्हणलें आतां म्हाका एकूच आसा तो म्हज्या जिविताचो सुरवात, आल्फा आनी ओमेगा. प्रकाशनी पुस्तक अध्याय 1:8 बरयला, जेजू क्रिस्त अल्फा आनी ओमेगा, म्हज्या जिविताची सुरवात आनी म्हज्या जिविताची शेवट. भाव भयणो, आमकां सगळ्यांक उगडास म्हणटात सांत सेबेस्टियन. म्हज्या जिविताची सुरवात कोणें हांवें जेजू कडसून करूंक ना, पूण हांव शेवट करता म्हज्या जिविताची जेजू कडसून. आनी शेवटचो श्वास तो म्हणटा जेजू क्रिस्त म्हजो राय. भाव भयणो, तुमी आयकलां आसलें सांत सेबेस्टियनाचे बरेचशे जिविताची कहाण्यो. अशें म्हणटात जेन्ना जेजूची ताका वळख जाली, आपल्या मित्रा सांगाता सैनिकांक तो सांगतालो, अरे बाबा, जेजूक आमकां वयर उबारूंक जाय, जेजूक आमकां उंच उबारूंक जाय. आनी अशें करता करता त्या सैनिका बरोबर वावुरतना कोणें तरी तेंचो एक मध्यस्थी आसता. भाव भयणो, आमच्या मदेकात एक व्यक्ती आसता जो दुस्पोट हाडटा, एक व्यक्ती आसता तो झगडी झुजां हाडटा. तशेंच घडटा सेबेस्टियनच्या जिवितान. एक तेचो शिश्य वचून सम्राटाक सांगता, अरे तुका जाणा सेबेस्टियन, तुका बुजना, तुजे तो पांयांनी पडचो ना. आनी हे राग डियोक्लेशियन सम्राटाक इतलो राग येता, तो म्हणटा म्हाका सेबेस्टियन आतांच म्हज्या मुखार जाय. आनी सेबेस्टियन तुज्या मुखार उबो रावता. तो कॅप्टन आसता तो सैनिकांचो. आनी ताका तो सम्राट विचारता, सेबेस्टियन तूं कोणाक भियेताय? भाव भयणो, आमचे मदेकात थोडी भाव भयण बिरकुटी आसात. थोडे काळोखाक भियेतात, थोडे सोरपाक भियेतात, थोडे आनी कितें थोडी खूब अशी भिरांती आमच्या काळजान रिगलोली आसा. थोडे मनशाक भियेतात. भाव भयणो, जेन्ना सेबेस्टियन त्या सम्राटा मुखार उबो रावता, तो ताका प्रश्न म्हणटा, सेबेस्टियन तूं कोणाक भियेताय? तो म्हणटा, हांव फकत जेजूक भियेता. आमेन म्हणत, आमेन आमेन म्हणलें वय. तो म्हणटा हांव जेजूक भियेता. तो सम्राटाक येता राग. आनी तुमी जाणा ताका 2 फावटी मरण. पयलें मरण ताका भाल्याच, ताका आचेरी म्हणटात, ताका भानान मारतात, पूण तरी तो मरना. पण दुसऱ्या फावटी पुतून तो जेन्ना बरो जाता, पुतून तो सम्राटा लागीं येता, म्हणटा, डियोक्लेशियन, तूं म्हाज्या क्रिस्तांव भाव भयणीक पिडापीड दिता जाल्यार तुवें म्हाजेर पयलें पिडापीड दिवंक जाय, तुवें म्हाजो पयलो शेवट करूंक जाय. आनी सेबेस्टियन पयलो म्हणटा, तुवें म्हजे वयर कितें करूंक जाता. भाव भयणीं, अशें आमच्या घरांत अशीं मनशां आसात. डॅडी आसा, केन्ना मम्मी आसा, जो आपलो दीस आपलो वेळ करून घर बांदलें, आपलें जिवीत बांदलें. फुडें आयज आमच्या मदेकात अशीं बरीं मनशां आसात. आनी सेबेस्टियन म्हणटा डियोक्लेशियनाक, तुवें म्हजी हत्या करूंक जाता. भाव भयणो, सेबेस्टियनाक जीव अशी मारलो, तेची हत्या केली. पूण तेजें रगत रडलें देवा कडेन, म्हणून बाबा ह्या सम्राटाक तूं बोगोस. आयज आमच्या मदेकात बगसण्याचे मनशां उणें जावंक चल्लेलें आसा. बाबी, आयज आमच्या मदेकात आमच्या घराब्यान बगसणें उणें जालां. आमच्या वाड्यान गांवांत बगसणें उणें जालां. आयज सेबेस्टियन आयज सगळ्यांक येवकार दिता, एक बगसण्याचे व्यक्ती जावं. बगसणें चड गरजेचें भाव भयणो. आनी मरतना सेबेस्टियन म्हणलें, देवा ताका बक्षी. आनी शेवटचो वाक्य, शेवटचो उतरां तिचे जिबेचेर, जेजू क्रिस्त म्हजो राय. भाव भयणो, आयच्या वाचपांनी
तुम्ही ऐकलं आसतलें पेद्रूची पयलींची जरी बरें पासवत जरी हांव सोंसता ह्या संवसारान तर हांवें जरी म्हाजेर वायट कोणें केलें जाल्यार हांव तें सोंसूंक तयार आसा. बरेचशी मनशां म्हणटा हांवें कितलें बरें केलां म्हज्या जिवितान म्हाका वायट मेवलें. बरें करूंक सोडी नाकात. सोडटली? बरें करूंक सोडटली तुमी? सोडी नाकात बाबा. बरें करूंक सोडी नाकात. जरी वायटाच्या वांगडा आमकां झुजोंक जाय तो आमकां शेवट पर्यंत झुजोंक जाय. तयार आसात? साबेस्त्या भाशेन की पातळी वांगडा झुजोंक जाय? भाव भयणो बरें तें करून आमी झुजोया. आयचो मिसाचो सेवा धरून पेद्रूची पयली चीट म्हणटा त्या भाशेन आयच्या पयल्या वाचपान आनी शिव वर्तमानान जेजून म्हणलां जे कुडीचे जीव घेता तांकां तुमी भियोव नाकात. मात्शें शुभ वर्तमान अध्याय 10:28-32 बरयलां जो कुडीचो जीव घेता तांकां भियोव नाकात. बरेचसो लोक भियेता. आमचे कुडीचे जिवी सोंपतले बाबने एक दीस. हे कुडीची यात्रा सोंपतली एक दीस. पण ही कुडीची यात्रा सोंपचे पयले जर हांवें कोणाक दुखयलां कोणाक वायट केलां आयचे ह्या 75 वर्सान आमी कितलीं झुजां करून बरे मनशां झुजून करून व्हडलें इमारत आमकां दिसता आयज आमचे मुखार. बरे मनशान झुजल्यात वायटाय ती मरोन गेली. बरे आनी वायटाची झूज चालू रावतली बाबयनू. आनी आयच्या मिसान मागुया जेन्ना कुम्या घेतलो ह्या वेळार जेजू आयज ह्या फेस्ता निमित्त हांव कुम्या घेता. हांव दुसऱ्या देखून हांव तुजें नांव परगटतलो म्हूण हांव तुका भास दितां. आता आम्ही आमची मागणी आणि आमची गरज आमच्या मोठा देवा मुखार करूया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपले परजेचे दूख पयसावून आनी आपल्या परजेची विश्वासूपणान चाकरी करून तांकां बापाचो आदार मागुया. एकामेकाक आनी भोगसून आनी भोगसणे दिवंक आमच्या कुटुंबान आनी भोगसण्याची मनशां जावं भोगसण्याची जर आमच्या कुटुंबान हो शिकोन म्हूण बापाचो आदार मागुया. आमच्या जिवितान बेकोणी मेळून घेवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूची दूख घेऊन भोगसण्याची मनशां जावं मोगाचो एकवराचो भावपणाचो समुदाय बांदून हाडूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. प्रितीच्या बापा ही आमची मागणी आणि आमच्या काळजाच्या आवडे तूं मानून घे आणि तुजी खुशी सदांच आमच्या जिवितांत करूं तुजी कृपा आमकां फाव कर. हे मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं.
विठोबाचे गीत काणी गीत मंगळ बाबा भक्ती तुका उलयता
तुझ्या पावलें नो भोजन तुमचे बलिदान सर्वपुतीला घेवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा तुजो आशीर्वाद घालून तुका भेटवलेली ही देणी पवित्र कर. सॅम सेबास्टियन तुझ्या भक्ताच्या काळीस तुझ्या मोगान इतलेला असलेले की ह्या मोगाच्या बोलांत ताणें आपल्या कुडीच्या सगळ्या वळवळ्यांचे जोईत वेले. त्याच मोगान आमची काळजां पेटय म्हूण आमी तुजे लागीं उतरेकून मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबाळूया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिवासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सर्वविदार आणि सासणाच्या देवा सर्व खाली आणि सर्व उदारी जेजू ख्रिस्त आमच्या सगळ्या वरवीं आमी तुका दिनवासूक फावो. हो कार्य नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सेबास्टियन तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगत मारून तुजी पवित्र पदवी दाखयली. हे बरी तुका गवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें ताचे असोगतायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजे बळ संपूर्णायेन परजळयताय. देखून सोयीच्या देवदूता सांगाती आमी कृतमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. बापा खरंच तू पवित्र. तूच सगळ्या पवित्रपणाची जड तुझ्या पवित्र आणि अजिविताचो हुंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे प्रितुमीचे क्रिस्तालेले तुझे पवित्र सभेचो उगडासवर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्वराज ह्या साखरनी ह्या वाड्यांतान मरण केल्ल्या सणेके आमच्या बाबळेची कामत कर. तांकां ह्या संवसारांत तुवें आपणवलाय. जशी देश बरोबर पवित्रस्नानांत मेळ्ळी तशीच सातशे बरोबर ही पुनर्शोधसा. पुनरुज्जीवनपणाचो परमात्सो गुरुवेल्यान आमच्या बाबळेची कामत कर. तांकां आनी इश्टापती तुवेल्या सोमेस्ताक तुजे पळसळीत मुखार पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दोळे पळोवन आमी मागता. अंकवार मारी अर्चे माई सांगाती भाग्यवान सुजेतीचो पती भाग्यवान आनी सर्व काळी तुका मानवल्या
त्या सगळ्या भक्तांक लागून सासणाच्या सुखान आमकां वांटोली तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळीचे जेवणाक आपयल्यान की आमी सगळीं सुभागी
जीवन तुवें केलोय आमी सेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां दिसा दिसाच्या आत्मीक सुजान कोट आनी जैतिवन कोर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं सर्वोदेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ता शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा आतां आमी ह्या दिसांचेर आशिर्वाद मागतले सर्वोदेदार आनी सासणाच्या देवा आमी तुका अर्घ दिता वाखणटा सेबास्तियानच्या त्या भक्ताच्या जिविता पासत आनी आमच्या गांवच्या पातोरणा पासत आज आमी ह्या भक्तीन वांटो घेतना आनी ह्या दिसाचेर आशिर्वाद मागतना मागता हांव तुजे लागीं ह्या भक्ती वरवीं आमचो भावार तुजे सवें वाडोय आनी एकामेका सवें आमचो मोग वाडोय ह्या मागता हांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वोदेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा ह्या दिसाचेर आशिर्वाद घालूं बसूं मोगाचे इश्टानो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस आवडेता फाटल्या 9 दिसांनी आमी सेंट सेबास्त्या भक्ताच्या नोवेलान भाग घेवन आमची आत्मीक तयारी केल्या आनी ज्या दिसाची आमी वाट पळयताल्या तो आयचो दीस फेस्ताचो सगळ्यांक आमकां खुशाल बरीत दीस तुमकां सगळ्यांक हॅपी पीस म्हणटा जायत्या जाणांनी एपीएस बऱ्या भाशेन जावं आपलो हातभार लायला गांवांतल्या हर एका कुटुंबाक फादर इलियास हांच्या नांवान आनी कमिटीच्या नांवान आमचे दिनवास ह्या नव्यानी जायते फादर येवन आमकां देवाचें उतर दिलें तांकांय आमचो दिनवास आनी आयच्या प्लॅटिनम जुबलीच्या फेस्ताक जमलेल्या सगळ्या फादर्स सिस्टर आनी ब्रदर्स हांकां आमचे दिनवास त्याच भशेन आमचे गवळी बाब ऑल्वीन बरेटो हांकां आमचे दिनवास तेंची सावत बरी ना आसा तरी पूण ते आमच्या मोगा खातीर हांगा आयल्या तांकां परत एक फावट आमचे दिनवास एफएस बऱ्या भाशेन जावं जायते जण आसा तेंची हांव नांवां घेयना पूण ते दीस रात वावुरतले तांकांय आमचे दिनवास ह्या 9 दिसांनी मिसाची मांडावळ सांबाळली जावं ती वाचपाक नोवेना तेस ऑल्टर वर्ड तुमकां सगळ्यांक आमचे दिनवास आमचे इरमाव 9 दीस आनी आयज पूण ते हाजीर आसात तुमकां आमचे दिनवास बँडवाल्यांक आमचे दिनवास क्वायर ग्रुपाक आमचे दिनवास सुबेज करून आमचो भाव एवरीस हाका आमचे दिनवास त्यांनी आपलो मोलादीक वेळ दिवन बरी वर्सां शिकयली परत एक पावट तुका आमचे दिनवास सोयऱ्या दायऱ्यांक आमचे दिनवास आमची सिस्टरी काल येवन तेंच्यांनी हे अंतर तयार केला तांकांय आमचे दिनवास जे परी एक तियात्र बरयतलो तेन्ना एका डायरेक्टराची गरज आसता तेच परी एफएस बरे भाशेन जावं आमचो डायरेक्टर जावन आसा आमचे फादर इलियास तेंच्यांनी आमकां जायते मार्गदर्शन केलां तांकां
आमी म्हटलेले फादर आमी फुडें वयता, तुमी आमच्या फाटल्यान आमकां मार्गदर्शन करात. खरेपणी तेंच्यांनी आमकां जायतें मार्गदर्शन केलां, जावं ते मिसा बलिदानाचे, जावं तियात्राचे, जावं पॅरिसांनी वचोन फादरीन कशें आमंत्रण दिवचें. खरेपणी हे फेस्त बऱ्या भाशेन जावं तुमचो मोलादीक वांटो आसा. तुमची सावड बरी नासा तरी पूण तुमी आमचे पासून वावुरल्यात. तुमकां आमचे दिनवास आनी देवाचो आशिर्वाद सदांच तुमचेर आसूं. शेवटाक तुमकां सगळ्यांक हॅपी पीस सेवस्त्याचो भरपूर आशिर्वाद तुमच्या कुटुंबाचेर आसूं. आतां आमच्या कपेलाक देणगी दिल्यात ती वाचतलो सायबन. एक परब करतले जाल्यार 2 जाणांचो म्हत्वाचो हिस्सो आसता. एक म्हटल्यार मागणे. गेले 1 वर्स भर आमी हर एका सणवाराक तेच करून ही परब बरे भाशेन जावची म्हूण मागताले हांव. विश्वास, मोग आनी जेजू क्रिस्ताचो सौभाग्यलीपण, फेथ, लव आनी कम्युनियन ही आमची थीम आसली. आनी जेजू क्रिस्ताचो सौभाग्यलीपण आमी दाखयले आनी एकामेकांताय सौभाग्यली जाल्या जावची शिकवण आमकां ह्या नव्याच्या दिसांनी मेवल्या. परबेचो दुसरो म्हत्वाचो भाग म्हणल्यार देणगीदार, स्पॉन्सर. तोच सौभाग्यलीपण दाखोवन आमकां जायत्या भावा भयणींनी आदार दिला. खरेपणी आमकां खुर्च्यो हाडूंक आदार दिला. मायकल डॅनियल डिसोजा 25,000, पास्कल फ्रांसीस मोंतेरो 15,000, 3 भयणी रिना, डायना आनी आमी 13,000, एनी परेरा मुंबय 8,000, ऑल्विन गिरगोल डिसोजा 7,500, ग्रेटा कोएलो 5,000, लुईस जॅकी डिसोजा 7,500. आमकां नवीन साऊंड सिस्टम दिवन 4 स्पिकर लावून 25,000 रुपये दिल्यात बेनूत केतान डिसोजा हाणें. ताचे आमी उपकारी आसा आनी ताका बरी भलायकी मागता. ही सिस्टम सेट करूंक आनी हे सगळें कोल्हापूरसून सामान हाडूंक आमकां वेळ दिला आमचो सगळ्यांचो मोगाचो डीजे किपू हाणें. ताकाय आमचे दिनवास. कपेलास आमकां आनी दावे बाजूचे सेफ्टी रेलिंग आनी बसोचे बेंच बनोवंक 52,000 रुपये दिल्यात 3 इश्टांनी, मिनी डिसोजा, रॉमी मोंतेरो आनी सायमन फर्नांडीस. कपेलाची उजवी बाजूचे सेफ्टी रेलिंग बनोवंक 15,000 रुपये दिल्यात 2 भावांनी, स्टीफन आनी नेल्सन रुजाय फर्नांडीस हाणें. माडयेचो वयलो गुरीस नवीन गुरीस बनोवंक दिला आलेस सांतान मोंतेरो हाणें. माडयेचो बावटो आनी कुर्सावाचो बावटो आमकां शिवोवन दिला सायमन डॅनियल फर्नांडीस हाणें. हे 2 नवीन फॅन दिल्यात गांवच्या भुरग्यांनी कॅरल सिंगींग करून जमा केल्ले 7,200 रुपया. इरमोवाच्या हातान दिसतात ती कॅन्डल होल्डर करूंक आमकां दिल्यात 5,000 रुपया बावतीस डिसोजा हाणें. नवीन मायक स्टँड हाडूंक आमकां 7,000 रुपये दिल्यात मिगेल फ्रांसीस डिसोजा हाणें. बॅनर पेंटींग करूंक फेस्ताचे आमकां आदार दिला 5,000 रुपये आंतोन देसा हाणें. आजच्या सोमार लायटीच्या जनरेटरचे रेंट दिला जॉनी बावतीस डिसोजा हाणें. फेस्ताक केक हाडूंक 4,000 रुपये दिल्यात पिरूस गाब्रू मोंतेरो हाणें. कोल्ड ड्रिंक्स हाडूंक 8,000 रुपये दिल्यात रुजाय पास्कू फर्नांडीस हाणें. उदकाच्यो बॉटल हाडूंक 3,000 रुपये दिल्यात पावलो केतान डिसोजा हाणें. पॅटिसां हाडूंक 4,000 रुपये दिल्यात मिगेल आगोस्तीन मोंतेरो हाणें. आल्तारावेली सोबीत फुलां 5,000 रुपये दिल्यात मार्टिना आंतोन फर्नांडीस ताग हाणें. रेबेट रुजाय फर्नांडीस हाणें आमकां 5,200 रुपये दिल्यात टॅब्लेटाक लांकडाची ट्रे बनयल्या ताका. प्रेसिला इंडियास मेंडीस हिणें आमकां पार्किंगसाठी जागा बनवूंक JCB यूज केले ताचे रेंट दिला. आमकां देणगी रुपान दिल्यात मायकल आगोस्तीन फर्नांडीस 10,000 रुपया.
मोते सितोरी डिसोजा 1000, माथ्यो मार्टिन लॉड्रिक्स 3000, पेरपेट मनुएल फर्नांडीस 2000, पाउलो फ्रांसिस फर्नांडीस 7000, ब्रायन एंटरप्राइजेस वेंगुर्ला 1000, टमास सितोरी डिसोजा 5000, जॉनी आंतोन फर्नांडीस 1000, जॅकारियस पीटर फर्नांडीस 1000, केविन अम्ब्रोज मोंतेरो 10,000, जेसिका कामेल डिसोजा 5000, एक भावार्थी 2000, रुपीन बस्त्याव डिसोजा 12,340, विक्टर रुजाई फर्नांडीस 1000, मार्टिना मेंडिस 5000, इजिन पाउलो फर्नांडीस 2501, ॲबेलिन इनास मोंतेरो 10,000 आणि गावचे पॉईंट नेचा टाग हांच्यांनी 75 वर्सां प्लॅटिनमचो उगडास करताना दिल्यार 7575 7,575 रुपया. हे सगळ्याचे देटी लागून म्हजे हांव उपकारी आसा. तेच परी आमचो सेकंड थीम आसलो रिमेंबरिंग पास्ट आनी एम्ब्रेसिंग फ्युचर. आज पर्यंत हे कपेला पासून आदार दिला त्या सगळ्यांचो उगडास करून आनी तांच्या उगडास करून आमच्या भविश्याक वेंग मारता. आमचे भविश्य जावन आसात ही तरणाटी भुरगीं. देखून आमी फेस्ताचें मांडावळ करूं आनी वाचपा दिवन तांची उमेद वाडोवंक प्रयत्न केला. ही जावन आसली आमची दुसरी टीम. प्रदिशा बावळीनो ह्या खुशाल कॅरेशार कोणे पयल्यान 75 इयर्स कोणाक जाण हांगा आदी कसले कपेल आसले, लॅपटॉप मान्युअल आसलो, कितें आसले. पूण आमकां भाग्य वचना की 75 इयर्स करूंक आनी देखून ग्रेज्युएशन ह्या फेस्ता दिसा तुमकां सगळ्यांक ह्या आमच्या मनात एक क्रिस्मसाच्या नांवान आनी फादरीच्या नांवान तुमकां हॅपी पीस म्हणटा आनी फेस्ताची ओनोनी परबी दिता. जशी बसल्यात तशी एकामेकाच्या दाव्याक वो उसरांक कोण बसला त्या तोंडाक पडोन म्हणत हॅपी पीस. तोंडाक पडोन आसूं. ओके. तरी फादरीन जर्मान सांगला त्या प्रमाणे जरी तर तुमी कोणाशी उलयना आयच्यो निर्णय कसो 75 वर्सां दिसा एटलिस्ट वीश करात. कांय कुडके वचत वीश करात. ताका उलयनान कांय नसो वीश करात म्हणत हॅपी पीस. बागेल सदस्यांशी मानून तुमचे आशिर्वाद पडायचे. प्रदिशा बावळीनो केल्लेशेन जो स्पेनान सगळ्यांशी एक उपकार दिल्यात आनी पट थोड्या सुत्रांनी उपकार तुमच्या दिवता. आजच्या उपरांत आमी सगळे फादर सकलायेन फोटो काडटना. ताच्या उपरांत आमचे जे 75 इयर्स कंप्लीट जालेले आसात तांणी उशी आनी जरी तर भायले मनशां आसात आमकां कांय प्रॉब्लम ना. तुमी वांटो घेवंक शकतात केक कातरशाक जांकां 75 इयर्स जाल्यात आनी थोड्यांक 1-2 म्हयन्या भितर जावंकशी आसा. तुमी इन्क्लूड देम ताणें येवची केक कातरच्या उपरांत पुरसांव आसतले. पुरसांव उपरांत आमी माडी देंवयतना माडी देंवयल्या उपरांत आमी आमच्या पात्रांची इमाज सोंपयतना उपरांत आसतलो तो उमाव आनी सांजे दियार आसा विसुनाकान पळोवंक घेवंक रिजर्वेशन मशे 3 वर्स आमच्या क्रिस्माक येतात. आदीस ताणें सांगलें हांव येतलो आनी आपलें उदक पाडूंक तो आयलो. ह्या वर्सा इगोचेन आयलो तो आयलो आमचे पूण सगळ्या कॉपेलांनी आयलो आनी आमचो मान राखलो. देखून तुमच्या नांवान क्रिस्मा गांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. तिनूय कॉपेलांनी ह्या वर्सा तो मेसाक आयलो आसा आनी इगोचेन देखून आयलो आसा. थँक्यू तुमकां. तेच भाशेन खणखणीत आवाजान आतां ताणें बरोवप केलेली आसा आपल्या एका कॉपेलाची खणखणीत आवाजान
आमकां देवाचें उतर बरोवला फादर थॉमस फेर्नांडीस मी काय ड्रायव्हर आयला आमी आमकां जाता येता फादर आय एम देर टू हेल्प यू आउट फादर थॉमस तुमकां आमचे दिनवास थँक्यू तुमकां तुमकां नेवो मनीस कोण आयला तो नेवो मनीस नाशिल्लो नेवो मनीस आमचो आयला जर्मनचो आयला ताका लागून तो आमकां नाका ताणें कोंकणी विसरलेली एक 2 दीस आनी ताणें आपल्या गांवांतली सोडला म्हणून आमी ताका सायडीक रावन दोंगशी आसल्या त्या पान परत हे पान परत फादर जोसेफ डांटस ताणें आमचे भासोर मीस वेडयला आनी आमची भास ती रावन यांची बी दवरल्या देखून तुमकां आमचे दिनवास थँक्यू आमी दिनवास सगळे आमच्या फादर मोगत काडून आयल्यात पयसान आयल्यात तुमकां सगळ्यांक आमचे दिनवासांनी नांव घेना लोकांच्या नांवा खातीर तुमी आयल्यात तुमकां आमचे दिनवास केले भशेन आमच्या गोंयांत सदां चेडूं आसता बायलां भितर मेळून एवरी सांगात केलें एवरी सांगात आमचे दिनवास लय भुरगीं दिसलीं आसले तुमकां आमचे 500 भुरगीं म्युजीक वाजयता वाट पळयता तेन्ना कंप्लीट 2 फावटी वाचन आयकोचेर केन्ना येतले म्हणून 6 भुरगीं म्युजीक वाजोवन शिकतात आनी तांकां शिकयता लॉरेन्स डिसोजा जायते इरम आसले दिसांनी म्हाका प्रिपेस आसता तेन्ना येयात वायटा बरोबर रेड मातशें बरें दिसतलें आनी थोडी मोडो जाल्ली आसा पयलीं इगोर्जी ते भशेन हे बरें डेकोरेशन आमी सदांच तशेंच करता समथींग डिफरंट वी कुड लर्न जायते नवे केलेले आसा आमकां शिकोवंक मेळटात तरी केन्ना केन्ना फेस आसता हांव शकता तुमी आमकां आदार दिता म्हणून जायत्या दिसांनी आदार दिला आनी आदार दिला त्या स्नेहांनी थोड्यांनी जायतो भायर घेतला आनी देखून तुमच्या नांवान जोस्फीन आनी सायमन हांकां जे कोणी आदार दिला तांचे बरोबर तांचे आदार दिला सगळ्यांच्या उपकार उडयता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा ते भशेन आमच्या इगोर्जेच्या कॉमेडी मेंबरांचे आमकां आदार दितात सहकार करतात तुमकां सगळ्यांक आमचे दिनवास सिस्टर आसात जालो आमकां सगळी आमकां कावने सेवा आयज एक सिस्टर आमचे मदीं आसा कितें आमचे दिनवास ते भशेन तुमकां आनी एक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी आतां आमी फोटो काडटना फोटो केक काडून केक काडटल्या उपरांत पुरसांव वतना पुरसांव उपरांत आमी बावटो देवान आमच्या पातोळ्याची मनस दुखयतना आनी एक फावट हॅपी फीस्ट वन एन ऑल तुमकां सगळ्यांक फेस्ताची बरी थोडी सगळ्या पातळी विनंती करता फुडें येवच्या एक फोटो काडून उपरांत आमी Magic Donna Asti like the smile is then they macaco this is about a food kilo. At that on you put down or Babayu the big Zala and so long Gaina and my Sotacha putting the kilo of Sunday how to Kazan in and Carl Kazan. So 5-6-0. But you right, not right, question hello. Paina, Aoina, Redisham. My edition will a so clear Pacha, Uganin Kaza, Pacha, Uganin Kaza, and my little Forgot Imaji, Pachichi, Ida.
कसलेच चिंतले म्हाजे दिसता मागीर तांकां फोन केलो हांव येता पूण आदल्या दिसा कित्याक येवंक आनी परतून येवन जावचें थकतलो गेलो शेणपटलो दुसरे 5 दीस केले मागीर हांव तुमच्या काजार पावलो दुबर गावला काजार जालें हांव घरांत सुट्टलो प्लीज प्लीज रिसेप्शन राव आनी जायते म्हाजे सोयरे म्हाका देवंक सोदताले येले भावान येलो म्हाका बसोवची घालून बसयले आनी शेवटी हांव रावता वाट पळयता केन्ना भायर सरना ते म्हाजे पांय दुखोवंक लागली आनी हांवें मागीर म्हाका चोलोंक पासून तेंच्यांनी दोन म्हाका गाडयेन घेतलो म्हणलें देवा म्हाका आदार कामा ताकद म्हाजी खोशी आहा खोशी आहा कित्याक एकाच कलर वचप भाशेचो खूब आहा म्हाजी भाशी म्हणून तुमी म्हाजे तुमचोय म्हाका खूब आनी खूब आहा आनी ह्या मोगा खातीर हांव तुमच्या प्रस्नाक आयलो आहा शिकलेच मागीर तुमी कशेंय एकठांय जावन प्रस्नान हो एक तुमचो सदांच वाडो आनी चड त्यो बरें करूं आनी सगळें बरेंपण देवान सावसाबासांच्या विनोदीन तुमकां घालूं थँक्यू फोटो जाल्या उपरांत फुडें येवचें केक कातरून उपरांत पयलो कोरीस उपरांत भुरगीं